काय परत करणार लोडीला झाड मोठी झाड असावे. वेलकम म्हणतो बघा वेलकम किसान गावकर घे मरे तू घे तू दोन समजलो सगळ्यांक ह्या वेळार सगळ्यांचे स्वागत करता. आज जिलतावडी गांवडोंगरी हांगा आमी आयज रस्त्याचे हॉटमिक्सिंग करता जे बरोबर एक 15-16 वर्सां पयलीं हांगा हॉटमिक्स जाल्लें जेन्ना 16 आसतना जाल्लें त्या वेळार आनी परत एकदां आमी 16-17 वर्सां जालीं. सो परत एकदा आमी ह्या रस्त्याचे आमी शुभारंभ हांगा करता आमी आमच्या माननीय सभापती जे आसते. ह्या वेळार आमचे मदीं आसा आमचे आमदार आनी गोंय विधानसभेचे सभापती श्री रमेश तोडकर सर तुमचे आमी ह्या वेळार स्वागत करता. गांवचे बुदवन टिमदाद तेजेंय ह्या वेळार आमी स्वागत करता. आमची पंच बाय विनिता हेजेंय आमी ह्या वेळार स्वागत करता. त्याच बरोबर जे आमी ग्रामस्थ बाकीचे सगळे जमिल्ले आसा सगळ्यांचे आमी ह्या वेळार स्वागत करता. आनी पयले सुवातेर सराचे आमी आभार मानता की जो आमकां खबर सगळ्यांक खबर आसा की सराची राजकीय कारकिर्द जी आसा हांची ह्या वाड्या वयल्यान सुरू जाल्ली आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो त्या खातीर सराची प्रायोरिटी आसली की हो रस्तो जो आसा एक येदो कुसकूट सुद्दां उरचो न्ही असो सराचें मत आसलें. सो बऱ्याचशा जाणांक दिसता हांव कित्याक मुद्दाम कित्याक क्लियर करता की हांवें हेका सांगलें हांवें तेका सांगलें हांवें तो मागीर तेका सांगतरी मागीर हो रस्तो जालो. खुबश्यो गजाली हांगा जाता त्यो चुकीच्यो. अशें जर जाता न्ही जाल्यार लोक जे म्हणटा पळय न्ही सगळ्यो गजाली जावन वयतल्यो त्यो समज जो आसा चुकीचो. हांव ग्रामसभेक गेलो आनी वचून उलयलो रस्तो जालो अश्यो ज्यो गजाली आसा पळय न्ही त्यो चुकीच्यो. बाबा त्या ग्रामसभेंतल्यान कितें जालें काय कितें जावं ना काय कितें ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो आसा. आतां आमी रस्त्याची सुरवात करता एक मदें आमचे जे आयले की एक 2-3 पाट जावचे ना कित्याक तांकांय खबर ना कितें जाता नासलें. ते नंतर मागीर आमदारा कडेन वचप जालें उलोवप जालें आनी त्या वेळार मागीर आमदारान सुद्दां सांगलें की बाकीचो खंयचो उरले आसा पूण हांगचो जो भाग जो आसा एक कुसकूट सुद्दां हांगा उरपाक जायना. त्या वेळार आमचेच गांव बावचे थोड्यांक दिसता की ना हांव ह्या मनशा कडेन उलयलो त्या अरे बाबा कन्सर्न मनीस आमदार आसा आमदारा कडेन उलया बाबा जायना जाल्यार तो करून दी कसो करून हें रिक्वेस्ट करपाक जाय. ही रिक्वेस्ट आमच्या सगळ्या लोकांनी केली आनी आयज जो आसा जो हांगच्यान आनी 60-70 मिटर उरला रस्तो आसा पूण तो सद्याक कंडिशनान ना ताका तो परत एकदां फुलकाड करपाक जाय. तो आमी फुडें आमकां करपाक जाय. जर जाल्लो जाल्यार तो थंयच्यान सुरवात जाता आशिल्लो आनी 600-700 मिटर आसा. सो ह्या वेळार हांव आमचे मंडळ अध्यक्ष आसा हांगा तेजें प्रभाकर गांवकर तेजें ह्या वेळार आमी स्वागत करता. आनी सगळे ग्रामस्थांच्या वतीन पयली सुवातेर हांव मागता की आमचे मंडळ अध्यक्ष श्री प्रभाकर गांवकर हेणी ह्या वेळार 2 उतरां उलोवची. सगळ्यांचें स्वागत केल्लें आसा. आयज आमी गांवडोंगरी भागांतले जिलतावाडी हांगा वॉटमिक्साच्या उद्घाटनाक उपस्थित आसा. आमचे मदीं आसा काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आनी गोवा विधानसभेचे सभापती माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर तशेंच गांवचे बुदवंत तिमा गांवकर आमच्यो गांवच्यो पंच विनिता गांवकर तशेंच बाकीचे हांगा जिलतावाडी गांवांतले तशेंच गांवडोंगरी भागांतले आमचे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आनी ग्रामस्थ मोठे संख्येन हांगा उपस्थित आसा. खरेंच हांव आयज मंडळ अध्यक्ष जाल्ल्या फर्स्ट टायम गांवडोंगरी भागांतले हांगा हे सगळे दुसरेदां हांव हांगा वॉटमिक्साच्या उद्घाटनाक उपस्थित आसा. खरेंच सराचे आमी आभार व्यक्त करपाक जाय की आयज गांवडोंगरी भाग जो आसा सगळो टोटल भाग जो आसा वॉटमिक्स जाल्लो आसा. खंयच असो भाग ना की वॉटमिक्स जावं ना असो. आतां लास्ट शेवटचो उरलो सुद्दां आमचो हो गांवडोंगरी टू मणे आनी भितरली जे सातोर्ली आनी जिलतावडी जे इंटरनल रोड आसा सगळे वॉटमिक्स हे करपाचें सरान हें केलां की आतां आनी खंयचोच वॉटमिक्स करपाचो म्हणटा तो उरूं ना. तशेंच लायटीचे सुद्दां संदर्भांत सरान हांगा भरपूर हें केल्लें आसा की आतां खंय कांय गजाली पयलींचे ओल्ड पोल आसा ते खंय रिप्लेस करपाचें मोडपा पावला तितलेंच उरलां काम लायटीचें. अशें पळोवपाक गेल्यार हांगा 3 ट्रान्सफॉर्मर जाल्ले आसा गांवडोंगरी भागाक आनी लायट जी आसा आतां सगळ्या वाड्यांनी बऱ्यापैकी पेटली आसा. म्हागे अंदाजा प्रमाणे सादारण 90-95% लायटीचो विशय जो आसा हांगा सोंपलेलो आसा. कांय आतां उदकाचें आमी फिल्टर प्लांटाचें सर सांगताले आपल्या भाशणाक गांवडोंगरी भागात सुद्दां फिल्टर प्लांटाची उदकाची गरज आसलेली तो सुद्दां फिल्टर प्लांट जो आसा तो येणाऱ्या काळाक तेचें उद्घाटन जातलें. मोठो प्रोजेक्ट आसा. अशें करून जर आयज आमी सरा मार्गदर्शना खाला 3 वर्सांनी आमी पयलीं म्हणटाले की काम जावं ना पूण ह्या 3 वर्सां आतां पळोवपाक गेल्यार जाल्यार इतलें काम जालां सादारण 150 कोटीची सुमार कामाची आतां हें जाल्लें आसा. येणाऱ्या काळाक आनीकय 2 वर्सां भरपूर जातलीं. फायली आसा आमच्यो
आनी आमच्या गांवडोंगरींतलें खंयचेंच काम उरचें ना अशें म्हाका दिसता आनी हांव सगळ्या गांवडोंगरीच्या नागरिकांच्या वतीन सराक हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा आनी सराक बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें की ह्या गांवडोंगऱ्यांक बरी सुदारणां केले बद्दल अशेंच हांव सराक आमकां उरलेलीं कामां जां आसा ती आमी येणाऱ्या काळांत करून घेतले खंय उरली जाल्यार कार्यकर्त्यांनी नदरेक हाडून दिली जाल्यार सगळीं कामां जातली वेवस्थीत परत एकदां सगळ्यांचे हांव ह्या वेळार आभार व्यक्त करता आनी सराक धन्यवाद म्हणटा देव बरें असा की PWK मडकयकर सर किंवा वेदांत सर यांची बी आम्ही आमच्या ग्रामस्थाच्या वतीनं स्वागत करता आणि पुलीस वाड्यार आमची वार्ड आमची पंच आसा जी बाय विनिता आसा हय तिणें ह्या वेळार आपली उलोवप करता. सगळ्यांना नमस्कार आणि चड पयलीं हांव सराक नमस्कार म्हणटा की म्हाज्या मनां आसलो रोड जायना आसलो आतां तो जालो म्हण तुका सांग मनांतल्यान देव बरें आता देव बरें करूं आनी ह्या वेळार हांव आमचे आमचे 3 बाद कडेन मागता की ह्या वेळार दिसता श्रीफळ तेजे हे करून तोडकर सरांच्या लागीं की ह्या वेळार इताच म्हणटा की खबर आसा की आमची ह्या गांवची नाते आनी हेजे आसा खूब पूर्वी पासून आसा नाते सोयरिकेचे आसात पण तेजे पलीकडेन जे नाते जे आसा ते खुबशे आसा त्या वेळार मागता की सर रमेश तोडकर सर की ह्या वेळार आपले उलोवप करचे. आज आमी जिलतावाडे वाड्या सकून जे म्हणजे गव्हर्मेंट हायस्कूल टू मणे पर्यंत आनी भितरले इंटरनल रोड जे आसा ताजें हॉटमिक्स डांबरीकरण करपाच्या निमित्तान आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसात. गांवचे गांवकार तिमाम आसात तशेंच आमचे पंच विनिताबाई आसात मंडळाचे अध्यक्ष बाबा प्रभाकर आसात विशांत आसात बाकी सगळे जे प्रमुख कार्यकर्ते भावनून मेळ्ळ्यानो आज आमी प्रत्यक्ष तरी काम सुरवात करपाचें अशें म्हणटा म्हणजे गांवडोंगरेंतलो म्हणजे ह्या वर्साचो शेवटचो रस्तो म्हणल्यार काय हरकत ना आनी तो रस्तो जावचो म्हणजे अनेक जाण दिसताले तो जातलो काय न जातलो अशे तरेचे लोकांचो प्रश्नचिन्ह आशिल्लें आनी तो एकदांचो आमी तो प्रश्नचिन्ह आसा तें पूर्णविराम दिलो विशय सोंपयलो आनी हो आयज साकून त्या रस्त्यार सुरू जाता. हाल्लीच आमी तशें पळयलें जायत न्ही आंबेघाट पासून जो गव्हर्मेंट स्कूल पर्यंत जो आसा न्ही रस्तो म्हणजे ताजें हॉटमिक्सीकरण केलां आनी तें काम करता आसतना तुमचे ग्रामस्थ लोक आसा न्ही खूब समाधानी आसा म्हणजे बरे तरेचें काम जाल्लें आसा. परत इंद्रावाड्या साकून जो चाळींक जाल्लो तो इंद्रावाडी जाल्लो तो तेंय काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी त्या कामा संदर्भांत सुद्दां लोक आसा न्ही खूब समाधानी आसा आनी आज हो जाता आसतना प्रामुख्यान जिलतावाडी तळें सातोर्ली बाकी हे सगळे लोक आसा आनी खोतीगांव वचपी लोक आसा की तांकांय बऱ्या तरेचो रस्तो मेळटलो म्हणून तेय लोक समाधानी आसा अशें धरून वता. पूण एक प्रकारचो गांवडोंगरेक एक उत्साह असो निर्माण जाल्लो आसा की एक बरे रस्ते सुरक्षीत रस्ते म्हणजे खंयच्याच रस्त्याक फोंड ना एक खंयच्याच प्रकारचे रस्ते डॅमेज ना ही स्थिती पळोवपाक मेळटा आनी ताजें तुमकां हें सगळें जें दिता आसतना आमकांय खूब आनंद जाता की हें करता आसतना आमी आमचें सरकार सरकारचे मुख्यमंत्री आनी PWK खात्याचे मंत्री म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत तांचें सांगलें की लास्ट टायम हाजेर ताणें आमकां सद्या एप्रूवल दिल्लें आसा म्हणजे मॅक्झिमम जे एप्रूवल आमकां दिली जी आसा न्ही ती अजुनूय कांय आजूय आमकां श्रीस्थ पंचायतीक रस्ते आमी सुरवात जातले म्हणजे एक प्रकारचो म्हणजे डेव्हलपमेंटाच्या कामाक एक प्रकारचो आमी धडाको लायिल्लो आसा म्हणल्यार तातल्या आमकां उदकाच्या संदर्भांत एक मोठी समस्या आशिल्ली ती समस्या सुद्दां आतां म्हणजे गावणे डॅमाचे अनेक जण आमकां जे आमचे विरोधक आसा आमी क्रिटिसायज करताले म्हणजे विरोधक क्रिटिसायज जरी केले की विरोधक जेन्ना सत्तेक आसले ते ताणें कितें केलें असो प्रश्न येतालो पण त्या वजेर ताणें कांय करूंक शें म्हणजे ताजेर आमी मात करून आसा तो ट्रिटमेंट प्लांटा संदर्भांत ताजें सोल्युशन आमी काडलें आनी सद्याक 38 करोडाचें टेंडर की काल आमकां आयिल्लें आसा की फुडल्या दिसा तें अलॉट जातलें आनी काम प्रत्यक्ष कोणा तरी अलॉट जातलें. ताज्या व्यतिरिक्त आनी 2 टेंडर येवपाचें आसा म्हणजे अप टू खोतीगांव बडसरे पर्यंत जे आसा न्ही ती तेवट्यान आमोणे पर्यंत ती जवळ जवळ आनी सादारणशे 50 कोटीची किंवा त्या पेक्षा चड म्हणजे तो दोन्ही वॉटर सप्लायची 96 कोटीची कामां ती कामां प्रत्यक्षान सुरू जातली त्या संदर्भांत म्हणजे
फुडल्या 1-2-3 वर्सां भितर आमकां 100% जें आसा उदक जें आसा न्ही प्युअर उदक खंयच्याच प्रकारचें उदक तुमकां उदका खातीर वणवण पडचें ना ही गॅरंटी आमी दितात. लायटी संदर्भांत तर आमी पूर्ण स्वयंपूर्ण आसा म्हणजे खंयच्याच मागीर खंय लास्ट उरिल्ले आसा न्ही प्रभाकरान ते खंय तरी बाकी गांवांत कितें मातशें लो वोल्टेज आसा तो विशय आमी सोंपयल्लो आसा. ताज्या पेक्षा म्हत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट जो आसा न्ही आमी की फाटले कांय दिसां भितर आमी केरी जो आमी लोकांक लायट दिता अशें म्हणलेलें आसा न्ही ती आमची हें पुर्तता जाता की फुडल्या 8 दिसां भितर 8 दिसां जाता 8 प्रत्येक सुरू जातली मागीर सादारणशे 10-15 दिसां भितर तें काम कंप्लीटूय जातलें. अशा प्रकारचे म्हत्वाकांक्षी की आमी काय गजाली सुरवात केली की हांगा सरकारान हाडूना की त्यामुळे बेट्यात चिमटी वाजून आसा न्ही समाजामध्ये अशें एक प्रकारचें वातावरण जें आसा न्ही कडूल करपाचें म्हणजे प्रयत्न करता की तांकां चोख उत्तर आमी फुडल्या दिसांक आमी केन्ना तरी दितले आनी तें दिवपाची आवश्यकता आसा. नासत जर जायत न्ही की खोटें सांगतकच जें आसा न्ही कोणाक तें खरें दिसता म्हणजे खोटें सांगत आसता न्ही ते म्हणजे आमी काय खरें आसलें तें काय आमी उलयत ना म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालीचेर त्या लोकांचें म्हणजे ताका योग्य तरेन जें आसा उत्तर आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी दिवपाची गरज आसा आनी डेव्हलपमेंटा बाबतींत खंयच्याच प्रकारचो दुजाभाव आमी म्हणजे आमचे बरोबर आशिल्ले नाशिल्ले असो करिनासतना की सगळ्या लोकांक आमी बरोबर घेवन वता आनी ताजो अनुभव जो आसा आमचो लोलयें पैंगीण आगोंद ह्या सगळ्या वाठारांतले लोक आसा न्ही खूब भरभरून जे आसा न्ही आज आमचे कडेन साथ देत आसा लोकांक पटलें आसा विकास म्हणटा तो कसो जावं येता हाचें उत्तम उदाहरण आसा म्हणजे आमचे बरोबर नाशिल्ले लोक जे ते भरभरून उलयता की त्या वाचे लक्षांत घेता की आमी योग्य दिशेन वता. त्यामुळे आमी कार्यकर्त्यांनी ज्या देगाचे अशे प्रकारचे खोटारडेपण करणारे लोक आसा न्ही आतां विशयान सांगप न्ही की तशें जावंक शकना तें जे बारीक मोठे प्रोजेक्ट जे जाले आसा न्ही ते केवळ जे आसा न्ही उमेशान प्रो एक्ट दाखयले म्हणून आसा न्ही की हें सगळें जाल्लें आसा. त्यामुळे आतां ते तुमी नवीन जे भुरगे आयिल्ले आसा किंवा आतां सुरेश बाब नवीन आसा त्यामुळे तुमीय तसोच रेटो तुमकां आतां खूब मोठो स्कोप ना पूण जें उरलेलें आसा तें फुडल्या 1 वर्स भितर आमी सोंपया आनी एक काणकोण मतदारसंघात आसा रस्त्याच्या नेटवर्काच्या बाबतींत जे आसा न्ही आमी पूर्णपणे जे आसा न्ही एक स्वावलंबी जावया की आनी म्हणजे म्हाका दिसता आतां जर आमी काम केलें आसत जाल्यार न्ही फुडल्या टायमाक खंयच्याच रस्त्याचें काम करपाचें उरचें ना आमकां. त्यामुळे तुमी ताची काळजी घेवची आनी कॉन्ट्रेक्टरान जे आसा न्ही फक्त लक्ष दिवन तें काम करचें म्हणजे आपल्याक ना अशें म्हणून तुका म्हजे गायडन्स किंवा आमचे ही बाकी जे आसा न्ही तांचे सपोर्ट मेळटलो. ह्या वेळार आमचे आमदार श्री रमेश तोडकर सरांचे ह्या वेळार आमचे उपकार आठयता. गांवचे बुधवार तिमदार गांवचे पंच विनिताबाई मंडळ अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आमचे येई जेई वेदांत सर त्याच बरोबर आमचे कॉन्ट्रॅक्टर दिवाकर बाब यांचेय ह्या वेळार उपकार आठयता आनी सगळे आमच्या ग्रामस्थांचे उपकार आठयता. आनी ह्या वेळार जे जितले दीस रस्त्याचें काम चलतलें आमी गांवचे लोक सुद्दां जे आसा ते त्याच पद्दतीन सहकार्य करतले तांकां कॉन्ट्रॅक्टरांक बाकी सगळ्यांक कित्याक तितलेंच तेमी काम केलें करता आसतना आमचेंय सहकार त्या लोकांक मेळपाक जाय. आमी जर मागीर ते जर करपाक गेलो जाल्यार कांय जावचें ना. सो आमचो सपोर्ट जो आसा तो चड गरजेचो आसा आनी ह्या वेळार सगळ्यो गजाली जातल्यो आनी सुरळीत जातलें. दिवाकर बाब तुमकांय कसलो ह्या वेळार अडचण येवची ना सगळें डांबरीकरण सोंपपर्यंत इतलें सांगता आनी आमचे सगळे ग्रामस्थांचे सगळ्याचें देव बरें करूं म्हणटा आनी हो कार्यक्रम सोंपपाचो जाहीर करता.